अशें मोगाल भावा भयणां लवींग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं सकाळची पळयता पळयतांका देव बरी सांज दिवं सांजची पळयता पळयतांका आनी देव बरी रात दिवं रातची पळयता पळयतांका आयज हांव सांगोंक येयलां तें म्हाजें जिविताचें कशें ओदूस येयलें पळय तें मेन कॉज मेन मेन हें आयज ती तुमकां खबर सांगता हांव म्हाजें चेडूं स्मिताक आहलें तेन्ना एक दीस सायंसा 4 कितें आमगे कोण बायलां एक चेडूं येयलें आनी अंदू मारूंक लागलीं बायलां भेटी कडेन आनी म्हाका म्हणोंक लागलें म्हाज्या चेडवाचें नांव घेवन न्हू तेजें घर खंय हांव म्हणलें तेजी मामा कितें जालें हांव बिले एक्स्ट्रा आसून येयलें न्हू ना म्हणोंक लागलें कितें प्रॉब्लम केलें चेडवा म्हाज्या म्हणलें हांवें ना ना कांय ना म्हणोंक लागलें हालीं आमकां सिस्टरीन सांगलां म्हाजें चेडूं बरें नासलेलें स्कुलाक वचोंक ना 5 दीस म्हाजें सिस्टरीन सांगलां म्हणोंक लागलें की म्हाजें चेडूं म्हागे दिल्या वर्षी म्हणटा तुजें नोट्स कॉपी कर म्हूण आमी सगळीं सगळीं येयलीं म्हणून तुमगेर म्हणोंक लागलीं आमी हय नो प्रॉब्लम यो म्हणून सांगलें बोस म्हणलें आनी म्हाजे चेडवाक सांगलें बाबा तूं तेका वता आपायचे पासून म्हणोंक लागलें मागीर तूं दोगां बसया आनी नोट्स बरया म्हणलें आनी मागीर स्टार्टेड नोट्स बरोवंक लागलीं आपणाचेर मागीर 5 दिसांनी ती येवंक लागली स्वताच 5 दिसांनी जालें आतां येता आपणे दिसा करताय बरयताय वयताय जालें 5 दीस जालें मागीर 7 दिसा कितें 7 दिसा ते आमी सकाळीं 9 येयलें 9 येयलें आनी म्हणलें आपाचे बिजनसाचे थोडे माल येयला सामान येयलां तेजें बिजनसाचें थोडे पयशे गरज आसली आपणाची ते कोणें सांगलें मस्ता जुना पयशे बदता म्हणून जुलान बिजान बिजनस आहा म्हूण मागीर हांवें म्हणलें कितें ओके म्हणलें हांवें तें सांगलें ओके आतां आमी मिटिंगेक घालूंक जाय न्हू आतां मेवपाक नाय सांजे नाल्यार मागीर फाल्यां पळोवया म्हणून सांगलें मागीर तें म्हणून कितें ना आतां गरज आसा तें येयला तेजें आतां येयला म्हणोंक लागलें हांवें म्हणलें बरें ओके म्हाजे बँकान 55,000 आहलें म्हाजे बँक बुकान बरोडा बँक बँक ऑफ दुसरे कडेन बँक आहा तें तितून ते 40,000 काडून दिले दिले तेका तेन्ना रोखडेच आतां ओळख ना कांय ना कांय ना आनी दिले म्हाजे मोगान दिले तेंकां गरज आहा म्हणून ते बायलेक आपण सगळें दिता म्हणलें हाडून रोखडेच आपण गोंय पयशे घालून तुका सगळें गाडी कोत्ता म्हणोंक लागलें ओके म्हणून सांगलें मागीर हांव आतां मागता तेका पयशे आनी कितें ते पयशांची खबरूच ना इल्लें इल्लें करून आनी मागोंक बरें वगोर रोखडे रोखडे मागोंक घेवंक लागले 20,000 10,000 जुलानले पयशे काडून आनी हांव लोकां खरें सांगता कितें तें येवन पयशे ते म्हाका मागोंक लागले कॉफरीन बा आनी आमच्या कॉफरींतली बायलांनी म्हणोंक लागलें म्हाका विलमा तुवें मिटिंगेक गायला मुगो तर मिटिंगेक गायना आमच्या बायलांनी म्हाका म्हणलें तूं मिटिंगेक पसून गायना तूं पयशे काडून वता आमची बिनी कितें आनी हांव तेन्ना ट्रेजरर आनी एकली बायल आमचे हें बालवाडीचे ती टिचर ती प्रेजिडेंट हाडली आनी एकली सेक्रेटरी हाडलें ट्रेजरर हांव न्हू म्हणटच ते म्हाका बरें करतालें म्हणजे प्रेजिडेंट बरें सायन मारून दिताली म्हाका आनी हांव म्हाजी सायन न्हू तिका दोगांय सायन मारून पयशे काडटालीं आमी दोगांय सायन मारून म्हणटच आमी मिटिंगेक घालीत नासलें पयशे काडटालीं न्हू बगर बगर म्हणटच तेणें म्हाका ती म्हाका तापोवंक लागली म्हाका आमची सगळी फातर ती तापोवंक लागली म्हाका मागीर हांवें म्हणलें चल आतां मागीर पयशे दिवपाचें बंद केलें तेमी कित्याक इतले पयशे आमकां नासले तेमचे ग्रुपान इतले पयशे एमावंट आमकां दिवपाक जायना नासले म्हणटच आमी तुका सांगूं दुसरे बायलेक ते बायलेक बरें गेलें हांव आनी तेका घेवन वचोंक लागलें हांव ते बायलेक बरें आनी पयशे जायते काडले आमी आतां हांवूं नको कितें तें कितें म्हाजें कितें देंवचार येयल्लो कोण जाणा विन बाबाचें कांतार आहा पळय तें देवान दिलें देंवचरान व्हेलें देवान दिलें आनी देंवचरान व्हेलें बाबा तुजें कांतार म्हणून म्हाका जायना रे पूण हांवें म्हणलां इन बाबाक सांगता हांव लवींग ब्रदर मागीर तेश कोन जालें ती खबर ती हांव नको आतां कितें जाता तें म्हाका इवन मागीर आतां हांवूं नको कितें जालें तें म्हाजी भांगर सन आतां ती बायल येयली तेन्ना आमगेर ती कोणें कांयच नासलें घरांतली पार्सून ती कोण नासली पूण तिणें म्हाका मागलें थोडें भांगर दी म्हूण आपूण तिंगा कोण शेट आहा तेंचे तिंगा शेट आहा तो बाजू भांगर दवरल्यार तुका पयशे दिता ना तेका गरज मुसता परत तुका सांगू हांव तूं म्हणटली कसली बायल काय म्हूण हांव तूं म्हणटली कसली बायल काय म्हूण म्हाजें आख्खें भांगर हांवें लॉकरान हाडलें केडशी काबरेसी बँकान तें भांगर काडून हांवें सगलें म्हाजो क्लोज केलो एकावंट बँक एकावंट लॉकराचो एकावंट क्लोज करून तो हांवें म्हाज्या देराचेडाक दिलो देराचेडाक दिलो एकावंट तेका गरज आसली ते लॉकर तेन्ना मेवनासलें लॉकर तेन्ना पूण हांवें काडून तेका दिलो लॉकर म्हाजो घे म्हूण तुका आनी म्हाजें आख्खें भांगर एमटी करून ते बायले कोण दिलें म्हाजें आख्खें भांगर कितलें भांगर हाडलें म्हाजे सासू म्हाजें भांगर हाडलें म्हाका प्लस म्हाजें भांगर तें पसून दिवन आनी तेकोण दिलें आनी तें थिंगाच तेंच्या गांवांतूच ते सायडीचे नेबर शेट हें हाडलो भाकार हाडलो ते भाकारा कोण दिलें सगळें दवरपाक आनी ती भाकरान तो पयशे दितालो मागीर तेका एक आनी सद्दां आख्खें बाराबर उरना तें इलें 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 वयलां तें कळ्ळें न्हू आयज सपोज एक सेट वयलें तर नेक्स्ट टायम मागीर जोक सेट वयलो मागीर 4 कांकणां वयलीं मागीर
आनीक आनीक पावटी सोरपो येश कोन व्हरोन व्हरोन सगलें तुमकां बिलीव करपाक ना हें कितें सांगता काय म्हूण हांव फोटी मारता सुद्दां दिसता तुमकां पूण म्हाज्या जिवितान म्हाजें घोडलां हें खबर मागीर जायत आमची फ्रेंडशीप मागीर वाडली आमची दोगांची फ्रेंडशीप वाडली दोगांची आमची आनी फ्रेंडशीप वाडटकूच भाकार मेलो तो भाकार भांगर दवरलो पळय तो बेकार मेलो आतां कितें करतलीं आनी मागीर म्हाका कळ्ळें सगळे लफडे म्हणे आनी कित्याक म्हाजे फ्रेंड एकले आहा म्हाजे फ्रेंड एकले आहा ते आगो विल्माक सगळे बाणगड्यो मुगो तुजे सगळे ह्यो म्हणूंक लागले कितें बाणगड्यो काय म्हण तुजे ह्यो आनी खरें म्हणटा सगळ्यो बाणगड्योच म्हाज्या जिवितान जाले मागीर आमची चड क्लोज जाली आमी सामकी ते आमगेर येवंक बोगोर बोगोर आनी म्हाजे नेबर सदां म्हणटाले नेबर म्हाजे सदांच दुकान दुकान आहा ते म्हाजे नेबर सदांच म्हाजे भुरग्यांक सर हांव शितू केन्ना केल्यार ते बरें कोडी बाजताले हांव कामाक वयतालें बेगीन बेगीन अशें करून आनी भाजी बिजी कितें नुस्तें बिस्तें जायतें दिलां आमकां तेणें तेजे आतां घोव बरो ना हॉस्पिटलान देवा तेजे राती बेसांव घालो आतां बेगीन बरो जाल्यार पूण देवा कडेन मागता हांव आनी मागीर ते म्हणटाले म्हाका ते कित्याक तुमी बोगोर बोगोर येता काय म्हूण आपणाक ते लायक जायना म्हूण घेनाका म्हूण तेका पूण हांव नोको म्हाजे कॉल देवासार बसलेलो पळय तो आनी तो भाकार मोतोकूच कितें जालें न्ही पळय ते चेड्यान फोन केलो हे विल्मा कोण इतले पयशे वयले आनी भांगर लाके तेजे कोण काय म्हण विल्मा आनी ते तेका तेणें ते भाकरान तेका भाकर चेड्यान तेका फोन केलो की हें भांगर दिलें ते मनीस हांव कोणा कोण ते विल्मा तेका फोन तेका पळय हाडान तेजे भांगर व्हरोंक लाय म्हूण हांवें काय भांगर आपण भांगर विकता म्हण जाल्यार आपूण सगलें आपणाक काय नाका म्हण तें म्हणटा आतां कितें करतलें आतां हांव मागीर ते म्हाका आयडीचे म्हाका सांगलें आपणाचें घर आपणें बँकान दवरलां म्हणजे ती एक बँक सोसायटी बँक ती थिंगा सोसायटी बँक आहा हाऱ्या हिंगा गांधी मार्केटान थिंगा आपणें थिंगान पेपरान दवरलें थिंगा तुज्या पेपरान दवर मालपीस आनी म्हणजे म्हाजी भाची आतां घर आतां रावता पळय ती बारक्याची पेपरान दवरल्या तेणें आतां म्हाज्या घराची पेपरां ते बँकान आनी आनी ते आमी घेवन गेलीं मागीर पेपरां तो म्हणलो घोवाची सायन जाय म्हाजी सायन जाय 5 लाख मेवता म्हाका तुजी कितली प्रॉपर्टी आसूं दी सोसायटी बँक न्हू ती म्हाज्या नांवाची 5 लाख आनी म्हाज्या घोवाच्या नांव 5 लाख मेवता म्हणूंक लागली मागीर आतां कितें करता घोवाची सायन जायना घोवाक पळय आतां आमी हिंगा पयलीं हॉटेलान सगळ्या हॉटेलान थिंगा हॉटेलान तेका च्या बा दिल्या घोवाक म्हाज्या आनी म्हाका आनी आमी दोगांय सायन घेतल्या तो मॅनेजर थिंगा येयला मॅनेजर ते थिंगा येयला हॉटेलान त्या आनी थिंगा सायन दिल्या म्हाज्या घोवाची आनी घोवाक सांगलें आमच्या बिजनसाक लागून कितें म्हण म्हाका दिली ते बाय खबर आसना मागीर तेका कळना ती सगळी खबर हें सायन दिवन म्हाज्या घराचे तेणें 5 लाख आतां म्हाका म्हाजेर 5 लाख तेजेर म्हाज्या घोवाचेर 5 लाख लोन काडलो म्हाज्या घोवाचेर 5 लाख म्हाजे 10 लाख मेवले न्हू आमकां 10 लाख मेवतकूच ते वचून भांगर सोडलें हांवें ते भाकरा बोरीक भांगर सोडटकूच ते सगळी पेपर म्हाका कडेन हाय दाखयता तुमकां मागीर आतां हे डॉक्युमेंट ते तुजे चेड्या कडेन सगळे थिंगा हाय बरोवन दवरलें हांवें तेजे रायटिंगाचें सगळें हाय पळय कोणाक जाय तुमी चॅक करूंक येता येवन सगळें म्हाज्या डायरीचेर तेणें बरोवन दिला तेजे रायटिंगाचें सगळें आहा तें सगळें हें पळय कितले पयशे भरले कितले काडले तें सगळें तेणें बरोवन दिला पळय ते भाकरे चेड्यान सगळें हें पळय तें सगळें हितून आहा म्हाज्या डायरीचेर सगळें आख्खी पळय दवरल्या हिस्ट्री म्हाजी हिस्ट्री सगळी आहा आनी तूं म्हणटा रे बाबा म्हाजी हिस्ट्री जाणा म्हणून तुजी हिस्ट्री जाणा मरे तुका दाखयता सगळें म्हाज्या हिस्ट्री जॉग्राफी बायोलॉजी सगळें दाखयता म्हाजे सब्जेक्ट सगळें आख्खे ओके दिवपाची गरज ना काय हें पळय सगळें पळय हिंगा आहा प्रूफ आहा खंय आख्खी म्हाजी डायरी पळय कोणा पयशे दिले कोणे म्हाका फोटो येयला कोणे म्हाका नागयला कोण दिलाय ते सगळें थिंगा हाजेर आहा आनी हें बँकाचें तो डॉक्युमेंट्स कितले पयशे काडल्याय कितले काडूंक नाय आनी पळय बँकान म्हाका नोटिसां येयली ती बँकान म्हाका कोर्टान घातलें म्हाका कोर्टान फारीक कोन्न ना म्हणून पयशे बाराबर ते सगळें हेजेर आहा सगळें पळय आनी प्लस हें पळय स्टेटमेंट सगळें तेणें केन्ना पयशे भरल्याय केन्ना पयशे काडले कोणे एंट्री केल्याय ते हेजेर आहाय सगळें पळय स्टेटमेंट म्हणजे बँकान सगळें पळय स्टेटमेंट सगळें काडून हाडलें बँकासून हांवें ते सगळें हाय कोणाक तो दिसता विल्मा फोटो मारता म्हूण हें आनी कितें उलयता काय आमकां कोणाक दिसता जाल्यार तुमच्यांनी एनी टायम येवन म्हाजो फोन नंबर 8390802347 म्हाका फोन कराय पर्सनल आनी म्हाका खूंय व्हराय हांव स्वता ते सापा भिवपाक ना केन्नाच आनी हांव स्वत उलोवन येयलां आनी स्वत म्हाका जाय जेजू स्वत वाटान जिवीत म्हाका स्वत जाल्लें जाय संवसारान आमी कितें घेवन वयतलीं संवसारांतल्यान आमी कितें व्हरतलीं कांय ना पूण बऱ्यो करून हराय फाल्यां मेले म्हणटच खूंय वयतलीं तुमी कोणाक लागून करताय भुरग्यांक तुमच्या करून करताय तेणें कितें केलां मागीर तें भाकरान हांवें ते पयशे वयले बँकाचे 10 लाख मेवले ते 10 लाख मेवंक नाय ताका तेमी काट केले ते पयशे 10 लाख मेवंक नाय लेस मेवले ते सगळें आहा तेजेर फायलीचेर आहा सगळें बरयल्लें आनी ते लेस मेवले ते पयशे ते घेवन गेले हांव
ते पयशे जाले ते अमावंट बोललो सगळे बोलले ते आनी थोडे कितें उलयले ते कोण दिल्ले हांवें तेजे आनी कितें रीण हारी करपाक की 10 लाखांचो लोन फस्ट टायम काडलेलो पळय तो हांवें ते घराचेर आमच्या आनी मागीर भाकारान म्हाजे भांगर दिलें म्हाका आनी मागीर ते भांगर घेवन भांगर ते मागीर ते घेवन घरा येयलें मातशें आनी म्हाजे घोवाक दाखयलें मागीर ते सगळ्यांक सो खबर मेवली सगळ्यांक मागीर सद्दां आमच्या घरान झगडी जावपाक लागली म्हाज्यान घोवाची आनी एक फावटी मोजेसान फोन केलो मोजेस आमचो म्हाजो फ्रेंड तेणें म्हाका फोन केलो तेन्ना हांवें म्हाजो घो झगडटालें व्हडल्यान पयशांकूच लागोन तो सदां म्हणटा तूं पेसां करून दवरलें घरान ती भांगर दिवन सगलें घर दिवन भांगर दिवन तेका लागून हें दूख भोगता म्हणूंक लागलो तो पूण हांव नको देवा हांवें तर पातो केला हें जाल्यार म्हाका गुन्यांव बोगोस हांव म्हाजे घोवा कडसून मागता गुन्यांव बोगोस कित्याक हें फॉरेन हें रॉंग केलें एकदम चडू भानगड जालें म्हाज्या जिवितान म्हणटच हांव म्हाज्या काळजान ती खोलायतान गुन्यांव बोगोस मागता म्हाज्या भुरग्यां कडेन म्हाज्या घोवा कडेन म्हाज्या फॅमिली कडेन सगळे फॅमिली कडेन हे त्रास भोगून दवरले म्हूण हांवें पूण तेणें तो टायमार म्हाजें केल्लें जाल्यार सगळें फारीक आयज मेकळे आसपाचें हांव खबर सांगल्यार ती हांवें होली 5 लाखाची 10 लाख लोन काडले पळय ते म्हाज्या घराचेर 10 लाख काडले पळय ते ओके आनी बरें हांव टायर्ड जाता उलोवन उलोवन तशें म्हाजें थोडें म्हाका दुखता उलोवन सारकें कित्याक हांव चिंता न्हू म्हाका लोक म्हणटाय गिलमा बाय म्हाजे फ्रेंडां की म्हणटाय म्हाका दुखपाची चल तें पयलीं सारकें तुवें आयकोंक ना बाय गिलमा बाय आतां कित्याक गो म्हाका काय म्हूण आनी देवाच्या खातीर सोड म्हूण देव करतलो म्हूण पूण देव करतलो सारकें आमी घरान बसून रावल्यात जेजू म्हाका दी जेवण दितलो ना देवान सांगलां हात पांय जोडूं एक गोश्ट कर आनी हा म्हूण ओके ना देवान तेंच मागता जेजू म्हाजे हात पांय म्हाका दी म्हूण कित्याक तें रीण आहा तें म्हाजें हारी करपाक पयलें मागीर म्हाका कितें जाल्यार कोता येता म्हूण म्हाका कांय प्रॉब्लम ना मातशें रिणान म्हाका मरोंक नाका म्हूण म्हाका रेस्ट इन पीस जावंक नाका हें जाल्यार बगर म्हाजें आनी देवा कडेन इतलें हालती विनोती मागता म्हाज्या काळजांतल्यान सामकें दुकान सामकें मागता हांवें आनी उलोवली मागीर पार्ट आहा ती हेजी पार्ट हाफ आहा ती मागीर सांगतलें ओके बरें टायर जालें कांसो जालें आयज सगळ्यांक मोग आसूं बाय हांवें उदार मनान म्हाज्या तुमकां सगल्यांक पयशे दिल्ले ही 5 जाणांक सगळी खबर सांगता हांव कित्याक देवान तूं सांगलां पेल्याचो मोग करूंक जाय म्हूण ओके पूण ते म्हाजे बिजनसूय आहले मजुरान पयशे दिल्ले न्हू ते हांवें पूण हांवें तुमी उतरान सांगलें ती कितें ती तुमी पाडाय आनी बरे भाशेन सांगता तुमकां हिंगा हे प्लेसीचेर येवन म्हाजें रीण क्लियर कराय आनी देवा कडेन मागता हांव तुमच्या मोगान घालूंक म्हाजे पयशे क्लियर करूंक आनी मागीर तुमचे पयशे दिले म्हणटच हिंगाच व्हिडियो करून सांगतलें हांव की तुमी म्हाजे पयशे दिले म्हूण तुमी म्हाका बरे भाशेन म्हाजे पयशे वयले बरे भाशेन तुमी दिले म्हूण हांव सांगतलें मागीर देव बरें ही पळय आमची बावडी गोंयकारां ही पळय शेतान जोत घालताय पावसान कसलो पावस आय सरी पण बरी काम करताय देवान तेंचेर आशिर्वाद घालूं आनी तांकां बरी पीक मेळो म्हूण देवा कडेन मागता हांव ह्या हांडील सुस्ता कडेन मागता हांवें तांकां बरें पीक मेळो बावड्यांक खूब पळय शेतान हें करताय बावडे जाय ते कश्ट करताय पावसान भिजोन सगल्यांक मोग आसूं